जय श्रीराम। तुमचे प्रश्न कितें आसा? जर आयज हो येदो व्हडलो उत्सव हो ह्या बद्दल तुमी कितें अशी म्हायती दितले? हो आमचो अखिल गोवा आसा पळय, ह्या विश्वकर्मा मोहीम ब्राह्मण समाजाचे आमचे सगळे घटक आसा हे आसा ह्या उत्सवाक घुमोणे ही गांवान विटोली तालुक्यान आमचे आसा मंदिर 500 जास्त वर्सां पूर्वीचें मंदिर स्थान आसा आनी हे बरे रम्यमय वातावरणान आमी हांगासर चारी समाज गोंयचे सगळे जमता दरवर्षी आनी रामनवमीचो उत्सव 2 दीस चलता। राम जन्म सोहळो आज दुपारी 12 वाजता जालो आनी आज आतां दिसभर कार्यक्रम चलता। असो वार्षिक पद्दतीन हो आमचे पूर्वज करीत येयल्ले आसा। असो बरो मोठो कार्यक्रम आहा हो चारी समाजाचो गोंयच्या चारी आनी ह्या हितून आमचे गोवा भरचे मुंबई भायले आमचे समाजाचे बांधव जमता हांगसर देवस्थानच्या हेका व्यवहार करपाक कशा तरेन नियोजन आसता ह्या सगळ्या उत्सवाचे तुमचे? ह्या उत्सवान आमी कितें आसा दर वर्स आमचे महाजन करता थारयता आनी ते उत्सव तेंच्या मार्फत हो खर्च आसा भोजनाचो तो तेंच्या मार्फत करता। कमिटी आसा ती हांगासर ऑफिसाच्या जे पळय व्यवहाराचे पावती ते काडून तशें जमा फंड आमचे कडेन असो देवस्थानची प्रॉपर्टी आसा तितून उत्पन्न देवस्थानाक मेळना कोर्ट चलता म्हणून आमचे जे पळय उत्पन्न म्हणटा ते कितें वार्षिक ह्या रामनवमीच्याच उत्सवांसून उत्पन्न आमकां कितें मेळटा पळय तेच्या मार्फत आमकां वार्षिक हें चलता। तर आनी आतां होवाचो रामनवमी उत्सव मागीर नूतन मुर्ती ज्यो पळय आसा पुनर्प्रतिश्ठापना आमची जाल्ली आहा 2021 18 ऑक्टोबर जाल्ले तेन्नाच्यान आतां हो येता त्या ऑक्टोबर म्हयन्यान आमचो दसऱ्याच्या तिसऱ्या दिसा असो एक कार्यक्रम आसता। त्या उत्सवान दिवसभर कार्यक्रम वर्धापन दिन आसता आमच्या हाचो तो दिसभर कार्यक्रम चलता। सकाळी महाजनातर्फे यजमान दाम्पत्यातर्फे आमचे अभिषेक रामांक करता, मदीं मागीर धार्मीक विधीचो कार्यक्रम आसता। तो कार्यक्रम जाल्या नंतर मागीर भजनाचो कार्यक्रम दुसरो मागीर आनी धार्मीक आनी प्लस कल्चरल प्रोग्राम्स आसता आनी सांजचे मागीर महिला म्हणजे सुहासिनी महिला तर्फे समाजाची तेंचे तर्फे दीपक प्रदक्षिणा पालखी सोबत आमी प्रदक्षिणा मंदिरा सोबत करता आनी मागीर आरती जावन महाप्रसाद आमचे आरती तीर्थ प्रसाद जावन मागीर महाप्रसाद करून सांगता जाता रातची वर्धापन दिनाची। आणि आता फाल्यांच्या उत्सवाचो फाल्यांच्या दिसा
तो उत्सव जातात तो नो बघ मागीर आमचे मूळ स्थान आसा पळय आमचे वयर थंय वचून थंय ब्राह्मण गुरू महाराज ब्राह्मण स्थान आसा थंय तेंचे आपले आसा कितें देवांचे थंय गुलाल पालखी आरती जाता गुलाल थंय हे जाता असो आसा फाल्यां दिसभर मागीर सांजचो दनपारचे कार्यक्रम तीर्थ प्रसाद आरती आसता आरती जाता मागीर तीर्थ प्रसाद महाप्रसाद आसता दनपारचो मागीर सांजचे भजनाचो कार्यक्रम सांजचो मागीर तशेंच भुरग्यां बद्दलचे कार्यक्रम आसता मागीर सांजचे परत प्रोग्राम आसात धार्मीक आमचे क्लासिकल प्रोग्राम आमचे दवरले आसा सातांक ठरलेल्या टायमा प्रमाणे सातांक आमचे ते ब्राह्मण आसा पुजारी आसा पळय तेचे मार्फत हे आसता पुराण वाचन आसता पुराण जालें की मागीर पालखी हे आसता प्रोसेशन आनी मागीर पावणी जाली मागीर रातचो कार्यक्रम आसा सांस्कृतीक कार्यक्रम अशें आनी मागीर सांगाता रातचे जाता सखाराम गणेश च्यारी ह्या देवस्थानचो श्री रामचंद्र उना संस्थान दिमोणे आसा पळय तसो एक हांव सेक्रेटरी म्हणून काम करता जाता तशें मागीर जय श्री राम आपूण रामचंद्र विनाश देवस्थानचो हांव अध्यक्ष आसा आनी जाले 10 वर्सां पक्ष आसा आनी आमची एक व्यवस्थीत जाता हांगासर कसले प्रॉब्लेम ना मोठ्यान रामनाम व्यवस्थीत जाता काय प्रॉब्लेम नासता वेगवेगळे सांस्कृतिक कार्यक्रम जाता हांगासर एकंदरीत सगळे व्यवस्थीत जाता आमचो हे देवूळ फक्त 4 समाजाचे आहा गोंयचे सगळे 4 मेळून हे देवस्थान चलयता बाकीची माहिती तुमकां आमच्या सेक्रेटरी दिल्लीच आहा तेन्ना मागीर आमी काय सांगता लायन कसली आसा